नमस्कार. आज तुमचे मुखार येवपाचें कारण म्हणल्यार जे काल 18 नोव्हेंबर 2025 जे जुवारी नगर पळय अग्नितांडव जालें, जे स्क्रॅप यार्ड इलिगल स्क्रॅप यार्ड जी बस्ती आयली पळय न्हू, ती म्हाका दिसता 1 आनी 2 ना ती 50-60 स्क्रॅप यार्ड आसतली. ताका उजो लागलो पळय न्हू, तेजे थोडक्यान तुमकां हांव डिटेल सांगपा येयल्लें आसा. आतां जो उजो लागलो पळय न्हू, एका हे उजो लागपाक सरकार जबाबदार आसा. हो उजो लागलो पळय न्हू, सरकाराच्या आशिर्वादान थंय चलताली ही स्क्रॅप यार्ड चलताली पळय न्हू, इलिगल पळय न्हू, जितली पळय चलताली तितली न्हू ती गादेगाडी म्हणटा थंय ती शेतां पुरोवन बिरोवन सगळी स्क्रॅप यार्ड चलयल्या सरकाराची आनी सरकाराचे बाबू बसलेला पळय न्हू त्यांच्या आशिर्वादान चलताली. ही आमी नदरेक काडल्या 2017 नदरेक काडलेली, सरकाराच्या नदरेक काडलेली, तशें मिडियाच्या मार्फत आमी नदरेक काडलेली ही जी स्क्रॅप यार्ड आहा ती. हे सगळे पळय शेड घातले मरे आतां ही पळय आतां ही आमकां दिसता 2 म्हयने येवन आमी इन्स्पेक्शन करून गेले आनी हेजो रिपोर्ट सुद्दां आमी एडमिनिस्ट्रेटर धाडलेलो आसा. आनी हांगा पळय कशें हे माती घालपाचें काम चल्लें तें पळय हांगा. आनी हें पळयात आतां कितें चल्लां तें पळय, सगळे हड्डी घालून मेकळे जाला हितून. आं हें कोणें उक्ती केलें आतां? हॅलो, कोण उक्ती केलें? कोण धांवलो उक्ती करून? आं हें पळया हें कितें चल्लां तें पळया. हें आतां 138 सर्वे नंबर हो, आनी हितून हें सगळें शेत, हेका कोण शेत म्हणपाचें दवरून आयचे दिसा. हें टोटल लँड फिलिंग करून आख्खेच स्क्रॅप अड्ड्या घालून हेजे सगळे म्हाका दिसता करोडाचो हितून टर्न ओवर जाता आतां हेजे दिसाक पळोवपा वचत जाल्यार. आनी एका मामदारानूच सर्वे केले आतां हेजो 1 वर्स मायज जालें, पूण अजून सुद्दां एक्शन ना. पर असेंब्ली सुद्दां हो क्वेश्चन येयल्लो आनी सीएमान हेजेर सांगलेलें की आपूण कन्सर्न ऑथॉरिटीक सांगून तेजेर एक्शन घेता म्हणून, पूण आयच्या दिसा सुद्दां हेजेर कांयच जाल्लें ना. तेन्ना आतां पळय आमचे मामदाराचे मनीस येयल्ले आसा हांगा हे इन्स्पेक्शनाक. आतां तरी तेणें मामदारान जातली बेगिना हेजेर एक्शन घेवची अशें हांव मागतां. हें पळयात, हें आतां फुल्ली टेनंटेड लँड आसा हें. आनी हो व्हाळ आसा तो नाला, व्हाळाचो पळय हें कितें चलता. हो नाला व्हडलो आशिल्लो, कमीत कमी 20-25 मिटराचो हो नाला आशिल्लो. हो नाला एंटायर तेणें आतां ब्लॉक केल्लो आसा आनी तितल्याक थोडीशी 1-2-3 मिटराची वाट दवरल्या उदक वचपाक. आनी थंय पळयात फुडें पळयात केदो व्हडलो नाला आहा तो. थंय तशें पळय कोणें थंय शेड घातल्या. हें आमकां आयकूं येलें दिसता कोण तरी हांगसर कन्सर्न पंच आसा तेणें बांदलेलें आसा हिती शेड पळय दिसता पळय न्हू, ती कोण तरी हांगसर पंच आसा त्या पंचान बांदलें म्हणून अशें आयकूं येयल्लें आसा. तेन्ना हेजेर पंचायतीन कांय अजून सुद्दां एक्शन घेतलेलें ना आनी फूल फेन्सिंग करून दवरलेलें आसा पळया. ही फूल एरिया 138 टेनंटेड लँड आतां, पूण ही ती फेन्सिंग केल्या ती म्हाका दिसता 136 ती बी कमी जातीची. पूण ते तितूंक पळय आतां कोण एसी सुद्दां बसयल्या अशें दिसता. हांगसरल्या पळोवपाक गेलेले एसी बसयल्या आनी कितें तरी फुल्ली कितें तरी इलिगल एक्टिविटी तितून चलपा जाय. कित्याक हें पळोवपाक जाल्यार थंय लिगल अशें कांयच चलपाना. त्या हितून तो खंडर कसो बांदून दवरला तितून म्हाका इलिगल कसले तरी ड्रग्स म्हणा नाल्यार प्रोस्टिट्यूशन म्हणा हे कसले असली तरी कितें तरी एक्टिविटी हितून चलता अशें दिसता आमकां. कोण म्हणटलो तें म्हाका तेणें फोन करूंक ना तेन्ना. हॅलो थांबो, हें आतां आमी 2 म्हयने पयलीं जे पळोवन गेले तें कांयच उरलेलें ना हांगा. हे फुल्ली आतां डबल टिब्बल जाल्लें आसा आनी हितूंक कोण तरी हांगा लोकल इनवॉल्व आसता, लोकल पॉलिटिशियन इनवॉल्व आसता. त्या शिवाय हें घडपाक शकना. कित्याक ही शेतां अशी पुरोवन पळय इतली पळय एन्क्रोचमेंट चल्ल्या. आतां ही जेन्ना स्क्रॅप यार्ड आहा पळय न्हू ती जेन्ना 2017 नदरेक काडली आनी तेजे उपरांत आमी एडमिनिस्ट्रेटराक कळयलें, कित्याक कोमदाची शेतां पुरोवन चल्लेली आसा ती. तेजे उपरांत मागीर आमची जी एलिना मॅडम जी मिनिस्टर आयले एनवायरमेंट, तिणें वास्कोचो जो मामलेदार सतीश प्रभू आयलो पळय न्हू 2018 तिणें ताका घेतलें आनी तेजें इन्स्पेक्शन केलें. आनी त्या इन्स्पेक्शनाक गेले नंतर तांकां थंय जवळ जवळ 50 वयर सतीश प्रभून येलें ना एलें सालदाना. We have noted down a lot of information regarding each scrap yard and we have found that most of these scrap yards don't have any permissions. I think there is only one that has a trade license. Otherwise most of the scrap yards have no permissions whatsoever.
So all these are issues that have to be looked into, and I'm sure, and I'm quite focused, and so is the authority, and we are going to take action. हे पळयलां की सगळे हांगा स्क्रॅप यार्ड्स आसात ज्यांचे कडेन कसली परमिशनच ना. प्लॉट ओनरांनी तांकां रेंटेड दिलां ही आतां लोकल इन्क्वायरी प्रमाणे कळ्ळां आमकां. आतां प्लॉट खंयचे कोणी कोणाक दिले हे आमी चवकशी करतले आनी हे म्हज्या हिशोबान हे सगळें इल्लिगल कन्वर्शन केल्लें आसा. बरें, जे स्क्रॅप यार्ड आसा ते इल्लिगल, स्क्रॅप यार्ड हांगा अलावड ना. स्क्रॅप यार्ड इल्लिगल आसा, तांचे कडेन कसली परमिशन ना. हाजे खातीर आमी तांचे आतां फॉर्म्स डॉक्युमेंट्स कितें आसा ते पळयतले आनी अकॉर्डिंगली वी वील टेक एक्शन अगेन्स्ट. सगळ्यांत शॉकिंग न्यूज म्हणजे फुडें जो नाला जो आसा तो सगळो तो म्हणजे गार्बेज, ते इंडस्ट्रियल वेस्ट, ताजे नंतर हाजे डेब्रीज घालून ते फुडें म्हणजे भरत गेल्ले आसात, लेवल करीत आसात. आनी ते पळोवन म्हणजे ते सगळो ओरिजिनल नाला आसा तोच तांणी नॅरो केल्लो आसा. ताजे खातीर आमी आतां एक्शन घेतले. कोणी केला ताजेर आमी चवकशी करतले आनी त्या प्रमाणे इल्लिगल कन्वर्शन केलां त्या अंडर आमच्या LRCच्या अंडर ताजेर एक्शन घेतलें. इणे जेन्ना ही पयली जाल्यार तीवूय शॉक जाली थंय बाबा हे इलिगल फिलिंग करून लँड फिलिंग करून जी अख्खी बस्तीच तयार केल्ली स्क्रॅप यार्डाची आनी हांकां कोणाचेच परमिशन आसली. ती सांगता ते 2018 सांगतात हांव. ती सांगता एकट्याक खंय पंचायतीन ट्रेड लायसन आसलें, बाकीचे कोणाचे कांय नाशिल्लें. आतां हेका हे उजो लागपाचे फाटल्यान जबाबदार कोण ना? कलेक्टर ना, वास्कोचे डेप्युटी कलेक्टर ना, फायर डिपार्टमेंट ना, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ना, कोण ना ते सांगचे आमकां. हेका जबाबदार ही स्क्रॅप यार्डां 2018 2017 बी चलता. हेका जबाबदार सगळे ऑथॉरिटी आसा. पोल्युशन बोर्ड आसा, सांकवाळे पंचायत तर मेन आसा. ना कोण ते सांगचे. इंडस्ट्री आनी बॉयलर, फॅक्टरी बॉयलर तेवूय आसा. म्हणजे अशी वेगवेगळी जे डिपार्टमेंट हेका लागता पळय ते सगळे जबाबदार आसा. ही 2018 आनी 2025 काबार जावपा पळय आमी आतां. आनी थंय स्क्रॅप यार्ड थाटून दवरलेले आसा. तांकां इलिगल धंदो करपाक दिल्लो आसा. मागीर ब्रिफकेज गावता म्हणून हे सगळे चल्लेले आसा. आतां जेन्ना इतलो थंय डिटेल रिपोर्ट तुमकां आसून सुद्दां हेजेर कलेक्टरान एलिनान तेजे उपरांत कितली फाटी लेटर दिली बाबा ती बंद कर म्हणून. पूण थंय कलेक्टर बंद करना. कित्याक थंय जो पळय हो भुमिपुत्राचो पळय मिनिस्टर आशिल्लो पळय न्हू, तेज्या आशिर्वादान चलताली. थंय म्हयन्या खंय तेका पावताले, थंय ब्रिफकेज हाजेचे बोटूय पावताले. आनी हे आमी वारंवार आमी सायटीर वचून इन्स्पेक्शन करून एडमिनिस्ट्रेटराक गयले. एडमिनिस्ट्रेटर रिस्पॉन्सिबल आसा. जो सावथ गोवाचो जो कोमदाद आसा पळय तोवूय रिस्पॉन्सिबल. आरे ते शेत पुरोन इतली पळय ही चल्ल्या पळय न्हू, कोणाच्या आशिर्वादान चल्ली आसा. आनी काल उजो लागलो म्हणून सांगता ते फायर ब्रिगेडीवाले सांगता थंय वचोन कितें बाबा थंय रस्तो ना, वाट सुद्दां ना म्हणून. म्हणजे हेका जबाबदार तुमी कालूच पळयलें तें 2018 तुमी एकदां तुमगे फिल्ड ऑफिसर खंय पावताले रे. पोल्युशन बोर्डाचे फिल्ड ऑफिसर येताले मरे म्हयन्या थंय हाजेचो बोटी घेवपाक. तुमचे हें नाशिल्लें फायर डिपार्टमेंट हे तुमचे नजरे दोळे मुखार चलता. कलेक्टर कितें न्हिदलेलो ते जे काल उजो लागलो तें पळोवना आशिल्लें कलेक्टरान, मामदारान पळोवना आशिल्लें. हें जालें नंतर इन्स्पेक्शन केलें तेणें मामदारान आनी कलेक्टरान रिपोर्ट दिलो. कलेक्टरान काडलें आनी डेप्युटी कलेक्टरान काडलें आनी तांकां नोटीस धाडली. आनी नोटिसां तरी ती धापली कोणें? हाजेचो बोटो कोणा पावयलो? ती नोटिसां काडपाक धाडलेली पळय न्हू ती आजून सुद्दां थंय उरली. आनी ताका लागून काल तो उजो लागलो. इलिगल चलताले. आतां तितूंक कोणाच्यान सांगपा जाता? तितूंक RDX नाशिल्लें म्हणून काल उजो लागलो. तितूंक RDX नाशिल्लें म्हणून कोणाच्यान सांगपा जाता? तितूंक बॉम्ब तयार करपाची फॅक्टरी नाशिल्ली म्हणून कोण सांगपाक शकता? तितूंक बांगलादेशी रावताले रावनाशिल्ले म्हणून कोण सांगपाक शकता? अरे जुवारी नगराक सगळी फॅक्टरी चल्लेली आसा. बर्थ डुप्लिकेट चल्लेली आसा. बर्थ सर्टिफिकेट जी पंचायतीची सांकवाळची पंचायती नांवान चल्लेली आसा. मागीर थंय ते जे बांगलादेशी येयल्ले आसा नाल्यार जे पळय रोहिंग्या येयल्या पळय तांकां थंय इलेक्शन कार्ड कोण धरपाची तर तो एकटो कोण तर कादर म्हणून आहा पळय न्हू तो करता म्हणून आयकलां. मागीर ह्यो सगळ्यो फॅक्टरी चल्लेली आहा पळय न्हू हेजी सरकाराक खबर ना. इलेक्शन कार्ड कोण करून ताका खबर ना. कलेक्टराक खबर ना. सगळी खबर आसा. हें उजो लागलें म्हणटकीर मागीर तो नवेच म्हणटा सगळें. आनी तितले पुरती ना ते आतां थंय सायडीक जुवारी एग्रो केमिकल आसा जी आतां परादीप जाल्या. तो व्हडलो एटम बॉम्ब आहा थंय. ताका जवळ जवळ 500 मिटराचे एटम बॉम्ब आसा. हे जे काल पळय अग्नी तांडव जालें पळय न्हू तेका एटम बॉम्ब आसा मरे. तेजी एक्सपायरिटी ना. ती जुवारी फॅक्टरी घातलेली पळय न्हू 1971 घातलेली. कोणाकी मरे मनशां सुद्दां मरे एक्सपायरिटी आसता. कोण परमनंट आसना. तेन्ना फॅक्टरीचे जे पळय जे पार्ट्स आसा नाल्यार कितें मशिनरी पळय ताका एक्सपायरिटी आहा. आयज 55 वर्सां जालीं मरे थंय ती आहा. तेजी कोण चॅक करता एक्सपायरिटी? ताका तेकोन हें आतां उजो लागलो पळय न्हू ताका तेकोन 200 मिटराचेर जेल कंपनीचो हें आसा थंय कितें आसा गॅसीचो स्टेशन आसा.
इंडियन म्हणजे अडानी वेंचराचो गॅस स्टेशन आसा हे कोणी पळोवपाचें उजो लागले म्हणटरी तुमी वयता आनी सांगता की उजो लागलो अरे उजो लागचे पयलीं तुमी हे सगळें पळोवपा नाका हे तेका तेकोन हे 3 एटॉम बॉम्ब आहा मरे आनी तेज्या फुडें जर मातशें येयलो एक 700-800 मिटराचेर ह्यो आतां अडानी इंडियन ऑयल टँकिंग जाल्या पळय न्हू ज्यो वास्कोच्यान शिफ्ट केल्या टाकयो त्यो आसा त्यो जवळ जवळ 12 कितें टाकी आसा त्यो टाकी आसा आनी तेज्या 100 मिटराचे सकयल गार्बेज प्लांट आसा तेका 2-4 वर्सां पयलीं उजो लागलेलो म्हणजे उजो लागत आसता उजो लागले म्हणटरी फायर ब्रिगेड वयता पालयतात आनी मागीर तो सगळो मॅटर दाखता तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन कोण करता आतां ज्यो आयवटेलाच्यो ज्यो अडानी वेंचराच्यो टाकी आहा पळय न्हू त्यो टाकी आसा पळय न्हू तितूंतल्यान 4च टाकी लिगल आनीक 2022 जेन्ना तेजी पंचायतीन इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना 7 टाकी इलिगल जाले ऑपरेट जाता त्यो 7 टाकी चल्लेल्यो आसा आतां हें कलेक्टराचें काम न्हू इलिगल जेन्ना टाकी चलता तितून स्टोरेज कोणी परमिशन दिलें रे आनी फाल्यां तुमी जेन्ना व्हडले डिजास्टर जातरी म्हणटरी आमची फायर ब्रिगेड येयल्यो पालयलो म्हणजे तुमी वर घेतले पूण ते फायर ब्रिगेडांनी तेजी इलिगल चलता तें पयलीं बंद करपा जाय मरे कलेक्टरान बंद करपा जाय मरे ते इलिगल टाकयो आयज व्हडले बॉम्ब मरे ते जे हायली जे फेमिलेबल लिक्वीड तितून पेट्रोलियम प्रोडक्ट बंद दवरल्या कोणाची सांकवाळ पंचायतीची ऑक्युपन्सी ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ना आनी कलेक्टर कशें अलॉट करता म्हणजे जुवारी नगर एंटायर जर पळयला न्हू एक एटॉम बॉम्ब जावन आसा आयच्या दिसाक आनी तुमी सगळीं सुशेगाद न्हिदलेले आसा गोंयकार तर आमचे सगळे सुशेगाद कित्याक तांकां म्हाका कित्याक पडला हें एकूच उतर आसा आनी आमी हेजेर वारंवार जेन्ना आवाज उठयतात पळय न्हू ते म्हणटा हेका कितें तरी ब्रिफकेस घेवपा जाय नाल्यार कितें जोडोवपा जाय हेच लोकांक कॉमेंट येता नाजाल्यार हो कितें करता व्हिडिओ काडटा घालता आनी तांकां ब्लॅकमेल करता अशेंय कॉमेंट येता म्हणजे हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी जर ब्लॅकमेल करता जाल्यार आमी वारंवार तुमची नदरेक हाडटा मरे तुमच्यांनी आवाज उठोवपा जाता मरे तुमी कित्याक न्हिदल्या रे गिरीश पिल्लेक विचारता गिरीश पिल्लेन 2018 जेन्ना एलिनान इन्स्पेक्शन केलें गिरीश पिल्लेनीच तेजें स्टेटमेंट दिल्लो आसा कितें दिला तोवूय पळया तुमी दाखयता इट्स अ व्हेरी बिग इशू ओवर हियर मीन्स एक्चुअली चौगुलीन जे प्लॉट करून हिंगा दिले सांकवाळ IDC सकयल प्रायवेट प्लॉट्स दिले एक्चुअली ते प्लॉट दिले IDCचे कितें तरी कसले करपाक पूण आतां पळोवपाक गेल्यार फूल थिंगा फूल स्क्रॅप यार्ड आसा हांवें थिंगा रोड सारके ना आनी फूल पळोवपाक कितले तरी स्क्रॅप यार्ड जाल्ले सगळे कितें कोण प्लास्टीक सगळे फूल गार्बेज जाल्ले तेका लागून ताका मागे मेन इशू आशिल्ले ते स्क्रॅप यार्ड सगळे बंद करपाक तेका लागून हांवें फर्स्ट आतां लास्ट विकानूच तांकां मीन्स 3-4 दीस जाले आनी तांकां फर्स्ट नोटीस इशू केल्ले अकॉर्डिंग टू हायकोर्ट ऑर्डर आनी ऑलरेडी तांकां धाडले नोटीस धाडले आनी सपोज ते आयकना सेकंड नोटीस पावतले मागीर डायरेक्ट म्हाका ते तरी पण ऐकना जाल्यार मागीर थर्ड मागीर कोणाक म्हणजे हाय ऑथॉरिटीक हांव लेटर धाडटलो बिकॉज आय वॉन्ट टू स्टॉप दॅट इलिगल थिंग गोईंग ऑन ओवर दॅट मीन्स टोटली स्क्रॅप आनी कितले तरी चोरी करता लोक करता वास्कून चोरी करता बोटीचे कितें कितें हाडटा सगळे हिंगा हाडून घालता लास्टाक जुवारी नगराचें नांव पिड्ड्यार चोरीचे सगळे चोर सगळे जुवारी नगरान आसा म्हणटा एक्चुअली स्क्रॅप यार्ड कोण खंय रावता खबर ना सगळे स्क्रॅप यार्ड हाडून हिंगा हांव कितें म्हणटा हिंगा जुवारी नगरूच मेळा तुमकां स्क्रॅप यार्ड घालपाक आनी टोटल स्क्रॅप फूल हिंगा जुवारी ते एरियान घालता एक्चुअली कितें बरें IDCच्या एरियान IDC कितें तरी इंडस्ट्रीज घाला लोकांक काम तरी जातलें फूल स्क्रॅप हाडून हिंगा घातले इट्स अ व्हेरी बिग इशू एंड आय एम टू स्टॉप ऑल दीस स्क्रॅप यार्ड जे येयल्ले आसा पयलीं सद्या म्हाका दिसता तांकां परमिशन काय तेणी कांय घेवना पंचायतींतल्यान आनी इलिगली ती चलता दुसरी थोडी स्क्रॅप यार्ड अशी आसा म्हणजे जे खंय कोणी कितें माल कितें चोरता ते हाडून थंय विकतात आनी म्हाका दिसता हे असली स्क्रॅप यार्ड आसत न्हू जाल्यार ह्यो चोरी बीन वाडपाक हेका मदत जाता दिसता म्हाका जाल्यार दिसता कित्याक मोस्टली खूब हांवें अशें पयलां कितें चोरी जाता आनी ते कितें केबल बीन अशें व्हरोन ते स्क्रॅप यार्ड आनी असले स्क्रॅप जे आसता थंय ते विकतात आतां एक्चुअली आतां आमी पंचायतीन जे डिसिजन घेतला तांकां नोटीसय इशू जाल्यात आनी मोस्टली ती स्क्रॅप यार्ड जी इलिगल खंयची आसा ती बंद जावची म्हणून आमच्या सरपंचांनी डिसिजन घेतलें आसा गिरीश पिल्ले कितें सांगतालो की बाबा आमी तांकां हय सगळे हय आख्खे वास्कोचे आनी खंयचे स्क्रॅप हाडून थंय घालता इंडस्ट्रियल घालता वेग आख्खे म्हणजे सांकवाळ जुवारनगर एकच गांव काय म्हणटालो तो सगळे इलिगल आसा आमी तांकां नोटीस धाडटा म्हणलेले आनी सेकंड नोटीस धाडटा आनी मागीर तेंचे हय लिगल कारवाय करता मागीर कितें जालें गिरीश पिल्ले त्या टायमार त्या वॉर्डाचो हरीश कादर हे आशिल्लो पंच मेंबर आशिल्लो कोणाक मेळ्ळे बिस्केशी आमकां न्यूज गावलो त्या दिसपान एलिनान जेन्ना इन्स्पेक्शन केल्लें आनी जो मामदारान तेन्ना एकच ट्रेड लायसन आयलें आयज तांकां सगळे ट्रेड लायसन कोणी दिलें रे 10 लाख रुपया घेवन ट्रेड लायसन कोणी दिलें तांकां टोकन हाऊस नंबर कोणी दिले EHN हाऊस नंबर कोणी दिले NOC पंचायतींतल्यान कोणी दिल्यो लायटीक उदकाक ह्यो आयज 2018 पळय चल्ला आनी काल ताका उजो लागलो मरे आतां तुमी सगळे आतां वयर काडटले पूण हितूंक सगळे तुमी शामील आसा तुमकां खाली थंयच्यान हे लाखांनी रुपया जाय तेंचे कडल्यान आनी तितूंक कितलेशे जे टेररिस्ट सुद्दां रावपाक शकता मरे थंय
काल थंय जो उदक लागला तितून बॉम्ब तयार करिनाशिल्ले म्हणून कोण सांगपाक शकता? जे आतंकवादी आहा पळय न्हू ते बॉम्बूय तयार करपाक शकता, केले आसतले, करतले आसतले, तेजो एक्सपोर्ट जालो आसतलो. आनी तो कोण एकटो स्टेटमेंट दिता की शॉर्ट सर्कीट जावपाक ताका फायर एक्सटिंक्शन आशिल्लें, थंय फायर डिपार्टमेंट आसलें, ताका परमिशन आशिल्लें. शॉर्ट सर्कीट जावचे पयलीं फायर एक्सटिंक्शन ताका सगळें आसपाक जाय मरे, आसा. मागीर तुमी 2018 आयज मेरेन कितें पळयताले? खाली वचून म्हयन्या हाजेर फोटो घेताले मरे थंय. आनी वर्स जालें म्हणटा सांकवाळे पंचायतीक ट्रेड लायसन्स रिन्यू करपाक 5 ते 10 लाख रुपया हे कोण घेतालो? आनी गिरीश पिल्ले विचारता अजून सुद्दां ते बंद कित्याक जालें ना रे? अजून सुद्दां हायकोर्टाची ऑर्डर आसा म्हणून तुमी जेन्ना सांगलेलें आनी तांकां नोटीस धाडलेलें, तुमचे कडेन बंद जालें ना, ते डेप्युटी कलेक्टरा कडेन बंद जालें ना, सावथ गोवाच्या कलेक्टरा कडेन बंद जालां. म्हणजे हेजें कितें तुमकां सगळ्यांक तेजो हाजेचो फोटो पावतालो मरे. आनी हो टायम बॉम्ब आनी एटॉम बॉम्ब जर पळय दवरल्या पळय हेजी फुडें तीच परिस्थिती जावपाची आहा. थंय गार्बेज प्लांट, थंय ज्यो अडानी वेंचराच्यो इलिगल 7 टाकयो ज्यो फुल्ली फ्लेमेबल लिक्वीड भरून दवरले आसा, पेट्रोलियम प्रोडक्ट, अशे वेगवेगळे सांकवाळे इंडस्ट्रीयल कितले अड्डे आसा रे, स्क्रॅप यार्ड इंडस्ट्रियल इस्टेटीन सुद्दां कितले स्क्रॅप यार्ड आसा. जे चौगुले पळय जे पळय आतां ते पळय प्लॉट केला पळय तितूंकय कितलेशे आसा. म्हणजे हो एंटायर जो प्लॅटो आहा पळय न्हू तो हायली डेन्सिटी पॉप्युलेटेड पॉप्युलेशन आहा. जवळ जवळ 30,000 लोक त्या एरियेक रावतात एंटायर जो प्लॅटोचेर. फाल्यां जर जो एटॉम बॉम्ब जर एक पेटलो न्हू आमकां दिसता मार्मागोवा टोटल पणजे सुद्दां पावतलो मरे ते एटॉम बॉम्बाचो हें इफेक्ट. म्हण तेजेर तुमगेलो प्लॅनिंग कांय ना. तुमी येयले पालयल्या कितें पयल्या सांगता आमी पणजेच्यान आपयल्यो, वेर्णेच्यान आपयल्यो, मडगांवच्यान फायर ब्रिगेड आपयल्यो, सगळे आपयल्यो. पूण तेजेर स्टॉप करपाक जेन्ना तुमचे कडेन जातालें तेन्ना कित्याक येलें ना? जे आयज 2018 जेन्ना एक मिनिस्टर येयलिना आसतना ते तुमची नजरेक हाडली, इन्स्पेक्शन केलें, डेप्युटी कलेक्टर अजून सुद्दां ती नोटीस धाडून कितें घेवन उशा घेवन न्हिदला मार्मागोवाचो? तांकां नोटीस धाडले मरे तुमी? अजून सुद्दां ती 2018 अजून 2025 पावले, अजून सुद्दां स्क्रॅप यार्ड कशी कोणाची आशिर्वाद चलताली? अरे थंय वेगवेगळे तरेचो प्रोडक्ट येवन स्टोर जाता मरे, जो आख्खो गोंयचो म्हळ्यार आनी गोंयचो भायलो सुद्दां. आनी ते पंच मेंबर सांगता थंय म्हणटा ते चोरयेचे वस्तू हाडून विकतात. म्हणजे हे सगळे सांकवाळे एकच जो जुवारी नगर आहा पळय न्हू तो तुमी कितें केला? आमी ते एरिये जर गेले जाल्यार थंय म्हणटाले बेळगांव हुबळी पावल्या पळय न्हू ते भशेन एक हें करून दवरलें, वेगळी स्टेट करून दवरलेलें आसा. हें गोंय म्हणून दिसना. हितून बांगलादेशी आसतले, मागीर कितलेशे आसतले, हांकां थंय अड्डे जावन पडलेले आसा आनी थंय ऑफिस घालून बसलेले आसा तांकां सगळी फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक. हांगसरली रेशन कार्डां, आधार कार्डां, इलेक्शन कार्डां ही सगळीं थंय मेळटात. आनी हे सरकाराची नजरेकय हाडलेले आसा. विथ प्रूफ जो पासपोर्ट ऑफिसर आहा पळय न्हू तेणी सुद्दां ते सर्टिफिकेट धाडलेले आसा. पूण सरकार तेजेर एक्शन घेना. फेक बर्थ सर्टिफिकेट. अरे हे बांगलादेशाचे थंय फेक बर्थ सर्टिफिकेट जातात. म्हणजे हेंचेर इतली तुमची नजरेक हाडून सुद्दां सरकार पांयार पांय उडोवन बसलेलो आसा. आनी कोण तरी जो हाजेचो बोटो घेता पळय न्हू ते घेतर आसा. आनी ही परिस्थिती अशीच जातली हेजे फुडें. आयज जर हे थोडक्यात वाडलेले फाल्यां जर जो आनी जर येते 7 टाकी जो पळय इलिगली थंय ऑपरेट करता अडानी वेंचरांक ताका जर हें पाळलें न्हू सांकवाळे उरपाना आनी कुट्टाळे उरपाना. हे सगळे मार्मागोवा पळय सगळे एक धपक्याक भस्मासूर जावन वयतले. तेन्ना सांकवाळकारांक सांगता अजून न्हिदाक, तुमकां मेगा प्रोजेक्ट जाय न्हिदाक. सगळे सपोर्ट करपाक कोणा नाका, आवाजूय उठोवपाक कोण नाका. तितून मदीं हे मेगा प्रोजेक्ट हाडटात. अरे थंय जेन्ना ह्यो टांकयो आसात त्या ऑयल टांक्यांत तेकोन आतां सरकार थंय सेटलमेंट झोन करता ती जमीन. म्हणजे त्या टांक्यांत तेकोन 50 मिटरांचेर आनी व्हडली मेगा प्रोजेक्ट येवपाची आसा. जे हेजे कसले तुगेले वॉटर बोटी आहा म्हणजे हें सुद्दां तुमी सोडिना. कित्याक फाल्यां जर कितें वायट बरें जालें टांक्यांत थंय उदक तरी आसतलें म्हण तेंवूय तुमी नश्ट करपाक उरले जे डॅम आसा ते. म्हणजे सरकारान खंयचीच बाजू सोडलेली ना की आड हाडून भरपाची आमकां हाजेचो बोटो पावपाचो. आनी ताका लागून ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा पळय न्हू ही स्क्रॅप यार्ड. हायकोर्टाक सुद्दां तुमी आयकना मरे सरकार. हायकोर्टान बंद करपाक लायलेली 2018. आयज सांकवाळे कितलीशीं स्क्रॅप यार्डां इलिगल चलतात जांकां कोणाची परमिशन ना. एक ग्रामसभेक वारंवार इशू येता मरे. मावरेलो कारवालो आहा पळय न्हू पंच मेंबर हेणें जर कितले फावटी हो प्रपोजल घातला थंय खाली बसल्या पळय जे पळय चेअर करता पळय ते सांगता आमी एक्शन घेता. आनी मागीर असली प्रपोजल घातली म्हणटा तेंगेले डिमांड वाडटा. 5 जाग्यार 10 लाख जातात. आनी हें करून आयज 25 लाखांची खंय तेंगेले पावले आसा वर्साक तांकां रिन्युअल. कित्याक ते करोडान जोडटात तांकां कोण लागना न्ही. तांकां कोणा टॅक्स दिवपा नाका सगळें फ्री. वा जुवारी नगर म्हणटा तो एक फ्री पोर्ट करून दवरलेलो आसा. आनी जे टॅक्स पेयरांचे पयशे येता पळय ना तितूंतल्यान तांकां घालप आनी तेंची डेव्हलपमेंट करप.
हे MLA की कोणा पडलें ना, अजून सुद्दां MLA हेजेर उलयना, म्हणजे कोणाकूच पडलें ना. आनी आमी उलयल्यार वायट. आमी गांवां रावन जर आमी ज्या गांवांक वायट चलता तेजे उलयले आमी वायट मरे. आतां तुमी करात. आमी जर उलयता आमी उगी रावचे पडले. आतां तुमकां जर हें सगळें चलता तें मान्य आसा मरे, गांवां लोकांकूय सांगता. तुमकां जर कोणाक हें उलयता तें जर आवडना आमी बंद करचें पडटलें आतां उलोवपाचें. कित्याक हें उलोवन तुमचे दोळे उपती जायना. तुमी न्हू हे पळय कोण फोट मारून सुद्दां उठयल्याक पळय उठना तसले तुमी न्हू सोंगून घेतलेले चादर तकले उडोवन. गांवाची विठंबणां जातर आहा, गांव पिड्यार जायत वयता, गांवाची आयडेंटिटी बी काबार जाता. पूण तुमी कोण दोळे उपती करना. आनी हेजे फुडें हेज्या पास्ट जातलें. तुमी जर दोळे उपती करना न्हू हेज्या पास्ट जातलें. आतां बुधानीक दिलें, कोर्टान दिलें मरे. आतां म्हणटाले कोर्टान दिलें म्हणटाले. पूण जे पर्यंत गांवचो लोक जागी जायना तो पर्यंत आमी 2 जाण 5 जाण कांय करपाक शकना. आनी तेका लागून ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली आहा जुवारी नगर सारकेल्या एरियाक, जे इलिगल धंदे करून आयज कोरोनान जोडटा आनी उजो लागले म्हणटकीर हेजो सगळ्यांक इफेक्ट जाता. तेन्ना सरकारान हेजेर जाप दिवपाची. बाबा हे 2018 अजून सुद्दां इलिगल स्क्रॅप यार्ड कोणाच्या आशिर्वादान चलताले तेंचेर पयलीं एक्शन घ्या मरे. सांकवाळ पंचायतीचेर एक्शन घ्या, डेप्युटी कलेक्टराचेर एक्शन घ्या, फायर ब्रिगेडीचेर एक्शन घ्या, जे ऑथॉरिटी कलेक्टराचे ऑफिस घ्या, जे ऑफिशियल आहा तेंचेर. कित्याक जे फिल्डार जे भोंवता पळय न्हू ते खाली हाजेचो बोटी घेवन वयताले. हेंचेर एक्शन घ्या. आनी हेंकां कोण पळय बांगलादेशी बी कोण आहा पळय सगळे भितर उडया मरे. आतां तुमी SR हाडला इलेक्शन, तेंची कार्ड जालें मरे ऑलरेडीच. ते कार्ड करून दिवपी आहा पळय न्हू तेका पयलीं भितर उडयाक. आनी तेजे वेळेर वदोन घेयाक बाबा तेणें कितली कार्ड केल्या ते बांगलादेशाची. आनी हे स्क्रॅप यार्डान उजो लागला तितून कोण कोण बांगलादेशी ते स्क्रॅप यार्ड चलयतात हेजी वासपूस करा. थंय IDX नाशिल्लें म्हणून हाडक, लॅब हाडा, चॅक करात. थंय फॉरेन्सीक लॅब हाडान चॅक करात. तितून कसले कसले केमिकल जे ब्लास्ट करपाचे आयटम थंय ते स्क्रॅप यार्डान आसतले तेजी इन्क्वायरी करा मरे. तुमकां जर हरे गट्स आहा, सरकार जर आपूण कांय ना म्हणटा जाल्यार सरकारान हें करून दाखोवचें. आनी उरल्या ते हे पळय आहा न्हू स्क्रॅप यार्ड सगळे फाल्यां दिसा भितर काडचे. तुमच्यान जाय जाल्यार एक दिसान काडपाक जाता पूण फाल्यां दिसा भितर काडा मरे तेंच्यान. आतां इतलें सगळें चलता तें सरकार पळयता. सरकार पळयता आनी एक वडे म्हणटा आमी हेजेर स्ट्रीक एक्शन, कितें जालें म्हणटा स्ट्रीक एक्शन जालें म्हणटा आनी तेजे उपरांत कांय एक्शन ना. आनी दुसरे वाटेन सांगता इतलें जावन सुद्दां सरकार म्हणटा भिवपाची गरज ना. अरे दिसान दीस मर्डर जाता, दिसान दीस रेप जाता, दिसान दीस डकैत जाता. अरे काल हे पळय वास्को डकैत जाली, काल सांताक्रूज डकैत जाली, 25 लाख गेले. थंय ताका मरणाचो वाजवलो मरता बायण हें जालो तो. म्हणजे हें सगळें हे मनीस खंय रावता रे. हे मनीस हे डकैती घालपी ते खंयचे. सरकार वयल्यान सांगता की मायग्रेशन वाडलं म्हणून म्हणटा हांगा हें सगळें रेप जाता, चोरी जाता, जाल्यार मर्डर जाता. सरकारच उलयता आनी सरकार म्हणटा वयल्यान भिवपाची गरज ना. हे जे काल उजो लागलो पळय न्हू जुवारी नगर तितून कितले जे बांगलादेशी आसतले मरे. हेंची केन्ना इन्व्हेस्टिगेशन केलां, त्यांची केन्ना तुमी व्हेरिफिकेशन केलां, चॅकअप बीन केलां. म्हणजे भिवपाची गरज ना. सांगून सरकार दीस काडीत आसा आनी लोकांचे जीव वचपा ते वसत आसा. लोकांची चोरी करपा ते चोरत आहा. म्हणजे लोकांक अशी तुमी टेरर करून दवरल्या कोणी घरांतल्यान भायर सरपाची न्हू. हे भशेन आयच्या दिसा हांवें टेररिस्ट स्टेट कशी करून दवरलेली आसा तुमी. लोकांक तुमी हालीं नांवा पुरती सांगता भिवपाची गरज ना म्हणून. पूण लोक आयज इतले भिवन आसा पळय न्हू. अरे दिसाची दोळ्यां जावपाक लागले. आयज रामाचेर दिसा दोळ्याक जे अटॅक जाल्लो मरे, एटॅम्प्ट मर्डर जाला. म्हणजे हे सगळें दिसाची चलता तरी आसा सरकार म्हणटा भिवपाची गरज ना. म्हणजे कोणा कडेन न्याय मागपाचो आमी. सरकाराक सगळ्यांक जे मिनिस्टर बाबू जाले ना सरकार बाबू हेंकां सगळें प्रोटेक्शन आसा. एस्कॉर्ट घेवन भोंवता तुमी, लोकांक एस्कॉर्ट दिना तुमी. थंय कितें चलता पळय न्हू लोकांक तुमी प्रोटेक्शन तुमगेलें काय मागल्या सुद्दां गावपाना. आनी थंय काय ज्यो मिनिस्टराची बायल आहा त्यो सांगता लोकांक प्रोटेक्शन दिवपाक म्हणटा ते आमची इतली ना. तेन्ना लोकांनी आतां दोळे उक्ती करपाची गरज आसा. इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा. आतां जायत जाण येतले इलेक्शनाक, भाशीक बांदून येतले. पूण हें अशें कितें चलता तेजें उलोवन तें स्टॉप करपाक कोण तयार ना. कित्याक तांकां हालीं वोट टायमी वोटींग जाय. तेन्ना लोकांनी हेजेर विचार करचो. आनी सरकाराक सांगता आतां एट प्रेझेंट आमच्या गोंयचे लोक जे स्वाभिमानी लोक आहात तांकां नित्यान भिवपाची गरज आसा. तुवें सांगलें म्हणून जायना. तुवें तें करून दाखोवपाक जाय. भिवपाची गरज ना जाल्यार तुवें प्रॅक्टिकली सारकें लोकांक दाखोवपाक जाय बाबा हे आयच्यान तुमी भिवनाका पळय आमी एक्शन घेतात आनी हेजे फुडें मर्डर जावपाना, चोरी जावपाना, रेप जावपाना. हें सगळें प्रॅक्टिकली करून दाखय मरे. आनी मागीर सांग भिवपाची गरज ना म्हणून.